येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. भुंयपुता फाटोफाट आतां थळाव्या नुस्तेकारांचो प्रश्न जावपाक लागला गरम. काटाळी घालून नुस्तेमारी करप्यांक सतावपाक लागल्या फिशींग बोटींतल्यान येवन टनांनी नुस्तें फारोवप्यांचो भंय. दोनापावला लायनीत दवरात पेट्रोलिंग करपी बोटी, मागलां पारंपारीक नुस्तेमारांनी. स्टाफाक नवी गाडी दिवचे बदला वा गाडी दुरुस्तीचे बदला केपेच्या पुलिसांक केले सस्पेंड. बंद पडिल्ली गाडी दुखलतनाचे बातमे उपरांत केली कारवाय. दक्षिणेच्या एसपीचो विचित्र पायंडो. विरोधकांनी काढले भायर बाबू कवळेकरांचे कथीत जॉब रॅकेट आनी होलसेल करप्शन. उपमुख्यमंत्री कवळेकराचो नोकरी आनी पैशांचो उल्लेख करपी व्हिडिओ जाला व्हायरल. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. विरोधकांनी सरकाराचेर बाण सोडल्यात. उपमुख्यमंत्री चंद्रकांत बाबू कवळेकरांचे कथीत जॉब रॅकेट आनी होलसेल करप्शन भायर काडलां. चंद्रकांत बाबू कवळेकराचो नोकरी आनी पैशांचो उल्लेख करपी व्हिडिओ व्हायरल जाल्या उपरांत गोंयभर खवदळ पडला. काँग्रेस फुडारी एल्विस गोमसान सरकाराचेर आरोपांचे फार पेटयले. नोकऱ्यांचे निमतान भाजपान भ्रष्टाचाराचो पसरो सुरू केल्ल्याचें ताणें म्हटलां. कवळेकारान अवेडे केपें भेटेर आयिल्लो त्या वेळार केल्लें विधान सोशल मिडियाचेर व्हायरल जालां. एका तेंपार प्रशासकीय सेवेत उंचेल्या पदाचो अणभव घेतिल्ल्या गोमसान म्हटल्यां बाबून स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाचो उल्लेख मुद्दम जावन आनी वायट हेतान केला. पण जेन्ना एक सरकाराचो इम्पॉर्टंट असो मिनिस्टर पब्लिकेमध्ये असो सांगता की MLA जॉब विकता म्हणून एक्शन सुद्धा अशें करून दाखयता तो याचो अर्थ कितें? आज लार्ज स्केल रिक्रुटमेंट चल्ल्या सारको तरी दिसता. म्हजे कडेन काल कुकडे एक भुरगो आयलो 6 एप्लिकेशनां घेवन. उदाहरण एक LDC जर पोस्ट आसा 6 वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी हो पोस्ट तो अप्लाय करता. सो मल्टिपल टायम्स 6 फावटी तो अप्लाय करता म्हणटकीर 6 फॉर्मां घेता, 6 ट्रिपी मारता त्या फॉर्म भितर घालपाक, 6 परीक्षा तो दितलो, 6 इंटरव्यू तो अपियर जातलो. अशें करून लोकांचे भुरग्यांचे तशेंच पेरंट्सांचे हाल करून उडय. स्टाफ सिलेक्शन कमिशन म्हणल्यार एक संस्था, एक सिंगल संस्था जशी सेंट्रल गव्हर्नमेंटान आसा तशी एक सिंगल संस्था जातूंतल्यान जशें गोवा पब्लीक सर्व्हिस कमिशन आसा तशें गोवा स्टेट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूय केल्ले ग्रुप C आनी ग्रुप D पोस्ट रिक्रूट करपाक. ह्या फटिंगांनी गेल्ले असेंब्ली हितून अमेंडमेंट हाडून 1.5 दिसाच्यो असेंब्ली जाता तितून काय कितें घडटा तें कळत ना. अमेंडमेंट हाडून ह्या स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक एक सेडेटिव्ह म्हणजे न्हिदेच्यो गुळयो दितात ते भाशेन गुळी दिवन कामपोज बी घेता ते भाशेन हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन ताणें स्लिपींग मोडान घातला. आनी आतां हे मल्टिपल डिपार्टमेंटांनी रिक्रुटमेंट लोकांक फेस करचें पडटा. कित्याक म्हणून हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशन केल्लें? खंयच्या आमदारान वा मंत्र्यान सरकारी नोकरी दिवपा खातीर पयशे घेतल्यात हें उपमुख्यमंत्र्यान स्पश्ट करचें. गोवा फॉरवर्डाचो सहसचिव जॉन नाजारेथान मागला. भाजपान नोकऱ्यो विकपाक काडल्यात हाची न्यायालयान सुओ मोटो दखल घेवची अशें ताणें मागलां. भाजपान संबंदीत पदा खातीर दर बरयल्ले जॉब्सांचें मेन्यू कार्ड तयार केलां हें आतां कवळेकाराच्या विधानांतल्यान सिद्ध जालां अशें गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसाय म्हणटा. आमी सगळ्यांनी पळयलें बाबू कवळेकर डेप्युटी चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हाणें कितें प्रचार केलो पळय तो एक प्रचार तेणें केलो आनी ह्या प्रचारांतल्यान अशें सिद्ध जाता की गोंयांत जॉब गेट स्कॅम चल्लेलो आसा. आपल्याच्या समर्थकां कडेन वो सपोर्टरां कडेन उलयता आसतना ताणें म्हटलें दुसऱ्या आमदारां भाशेन आपण जॉब दिवपाक पयशे घेयना म्हणून. ताणें म्हणटा आसतना म्हटलें दुसऱ्या आमदारा भाशेन आपण घेयना. हातून सिद्ध तो कोत्ता की दुसरे आमदार जॉब दिवपाक पयशे घेता. तर खंयचे आमदार पयशे घेता हें ताणें स्पश्ट करूंक जाय आसलें. CM घेता वो आनी खंयचे आमदार घेता
हें ताणें स्पश्ट करूंक ना. आणि आता पळयात उपमुख्यमंत्र्याचो व्हायरल जाल्लो व्हिडिओ. बाकी आमदारा मशीन हे सुद्धा घेवपी तुका ना न्हू हांगा आशिल्लो पळय हांव न्हू हांगा आशिल्लो ताका न्हू हांव मुगे मेळ्ळो म्हणपाचें हांव जेन्ना 12 वर्सां आमदार जालो तेन्ना तो पयशे नाका कितें म्हणटा सांगता तूं रुलींग पार्टी आसना ओके फायन वेल इन गूड इफ यू तूं भुरग्याक कामां लायता बिफोर इलेक्शन that's a great point. ताका लागून केलें मरे अदरवायज नो ऑप्शन I don't think so. म्हाका तो पयशे नासले म्हाका कितें वचपाक सारकें हांव पयशे आहलो बंगलो आहलो गाडी आहली सगळे पयशे म्हाका आहले तरी पूण म्हाका वचपाक कारण कितें तर एक जॉब न्हू आमकां जाय तें न्हू जॉबाक कोणाक भुरग्यां आमकां काय सर जॉबा लागून आसन मोबायल कामां उरलें सर लुगार ना मरे पोट जॉबान सारकोण हा बरें हें सारकोण खावपाक सर सांग हें सारकोण खावपाक ताका लुगार ना मरे रावपाक एक कोटा राखतलो भुरगो असो कोण राव तू घेनाका कोण हात घेवन तू गोवा 365 खातीर पणजेच्यान खरें म्हटल्यार सरकार ताळ्यार येवचें म्हूण बंद पडिल्ली गाडी धुकलतनाची बातमी आमी शेनवाराक दाखयिल्ली. पूण पेट्रोलिंग करपी केपेच्या त्या पुलिसांक बरी गाडी दिवचे बदला दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षकान गाडी धुकलपी पुलिसांक सस्पेंड करून विचित्र पायंडो घातला. केपें पुलीस स्टेशनांतल्यो गाडयो राम भरोसे आसात हें आतां भायर आयलां. भायल्या प्रगत देशांनी अत्याधुनीक व्हॅन्स पुलिसांक दिल्ल्यो असतात. त्यो सगळ्या सुविधा सयत अपडेट असतात. आमचे कडेन परतें चोरांच्या वा खुन्यांच्या फाटल्यान पुलीस लागले आसत जाल्यार आनी मदींच गाडी बंद पडली जाल्यार दुखल स्टार्ट करपा बगर पुलीस आनी कितें करतले. अपेक्षा आसली सरकार तांकां तंदुरुस्त वा बरी गाडी दितलें पूण जालें भलतेंच. SP पंकज कुमार सिंगान गाडी धुकलपी पुलिसांक आदी ट्रान्सफर केले आनी उपरांत सस्पेंड. अजापीत करपी कृती न्हय ही. हातूंतल्यान कायदो सुवेवस्थीत कसली सुदारणा जाली काय. वो न्यूज फ्लॅश करतरी खंय तरी जो SP जो पंकज कुमार सिंग आसा वो जाग जालो आनी ह्या SPन ह्या दोग जाणांक ट्रान्सफर केलो आनी ट्रान्सफर करतरी एकट्याक सस्पेंड केलो. ह्या SPची हीच ड्युटी की ते एका ट्रान्सफर करपाचो आनी गाडी फक्त ती गॅरेजी व्हरून दवरपाची. ह्या SPन फक्त त्या पुलिसेक ट्रान्सफर करपाचो एक आसा. जो ड्रायव्हर आसलो तो आसलो होमगार्ड तेज्यान कांय करूं जाल्ला म्हणटच तेणें ताका पावर ना ताका कितें करपाक म्हणटच ताका तसो दवरलो आनी जो दुसरो हवालदार आसा तेजे बदला ताका सस्पेंड करून दवरला. ट्रान्सफर केलो आनी सस्पेंड केलो. आज ह्या पुलीस स्टेशनाची ज्यो गाडी आसात ह्या ज्या ज्युडिशियल आसा ज्यो कितल्योश्यो वाश एरिये भितर आसा हेंची एरिया पूण त्या गांवां वचपाक पुलिसे कडेन सादी गाडी ना. सगळी गाडी आसा त्यो वाटेर बंद पडपाच्यो आसा. तर गाडी जर सारकी ना जाल्यार ड्रायव्हर करतले कितें. खंय तरी ड्रायव्हराक बंद ओडून धुकळून ओडचेच पडले. आज ही धुकळून वयली म्हणून तांकां आज ही सजा SPन दिल्ले कडेन आसा. हेजेर खंय तरी जे कोण हाय ऑथॉरिटी आसा हेणी हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा. बंद पडिल्ली गाडी धुकलपाची सिनेमातच न्हय जाल्यार प्रत्यक्षात पाळी येता आनी तिवूय गोंय पुलिसांचेर अशें म्हणत व्हायरल जाल्लो एक व्हिडिओ गोवा 365 शेनवारचे बातमेंत दाखयल्लो. केपें पुलिसांची पेट्रोलिंग व्हॅन मार्गारच बंद पडिल्ली. भितर बशिल्ले पुलीस बाबडे सकयल देवन ती धुकलपाक लागले. हो देखाव फुडारिल्ल्या गोंयाक नक्कीच अभिमानकारक न्हय. खरेंच पूण चूक कोणाची. मोडक्यो गाडयो घेवन भोंवप्यांची काय ती दिवप्यांची. गोवा 365 खातीर हेडक्वॉर्टर साऊथ गोवाच्या मडगांव साकून रमेश नायकराव. मांद्रे हे गोंयांतले एक संवसारीक पर्यटन स्थळ. पूण जागतीक दर्याच्या ह्या पर्यटन स्थळार व्हरपी रस्त्यांचो मात धूप जाला. मांद्रेच्या भितरल्या रस्त्यांचेर पावला पावंडार फोर पडल्यात. गोवा 365 रस्त्याची अवतिकाय दाखोवपाची मोहीम चालूच दवरल्या. हो रस्तो खरेंच हाडाक खिळखिळी करून सोडटा. हेर रस्त्या प्रमाण मांद्रेचे रस्ते पावसांत व्हांवून गेल्यात. जाग्या जाग्यार फोणकुलां दिश्टी पडटात. ह्या रस्त्या वयल्यान वाहनां चलोवप म्हटल्यार सरकशीत गेल्ले वरी दिसता. आर्जीन ह्या रस्त्याक घेवन सरकाराचो फोग काडला. मुख्यमंत्र्यान ह्या रस्त्याक मुजरत भेट दिवची अशें आमंत्रणें आर्जीन तांकां दिलां.
मांद्रे जुनसवाडा हांगासरलो जो मेन रोड आसा तेची जर परिस्थिती आयज पळयली जाल्यार आमी खंयच्या तरी वर्ल्ड क्लास टुरिस्ट डेस्टिनेशनाचेर रावता हेचेर विश्वासूच बसना. जेन्ना एका सायडीन आमचो PWD मिनिस्टर इम्पोर्टेड डामर वापरून रस्ते बांदपाची स्वप्नां दाखयता तेन्ना हेच ते इम्पोर्टेड डामराचे रस्ते काय असोय प्रश्न पडटा. फाल्यां आमच्या मुख्यमंत्र्याचो मांद्रे मतदारसंघाचो एक दिसाचो दौरो आसा आणि तेका वेलकम करपाक जाग्या जाग्याचेर त्याच्या फोटवांचे होर्डिंग्स लायला वेलकम करपा खातीर त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन. जाल्यार हांव हांगासरल्या MLA कडेन मागता की जेन्ना तो मुख्यमंत्री आमच्या ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येतलो तेन्ना तेका ह्या जुनशे वयल्या रोडाचेर मेन रोडाचेर त्यांनी जरूर व्हरचो आणि तेका ह्या रोडाची परिस्थिती दाखोवपाची. कारण मांद्रे मतदारसंघान जेन्ना आमी म्हणटा की ही टुरिझम बेल्ट आसा आणि एका वर्ल्ड क्लास टुरिझम डेस्टिनेशनाचेर आमी रावता तेन्ना असले इम्पॉर्टंट गांव तरी डेव्हलप जावपाची गरज आसा. आणि जर अशा टुरिझम बेल्टांतल्या गांवाची जर अशी परिस्थिती आसा आणि त्या गांवांतल्या रस्त्यांची जर अशी परिस्थिती आसा जाल्यार साध्या भायल्या गांवांतले कितें आसतले रस्ते हेजो कोणी तरी विचार करपाक जाय. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. भुमिपुत्राचो विशय तापलो तसो आतां थळाव्या नुस्तेकारांचोय प्रश्न गरम जावपाक लागला. काटाळी घालून पारंपारीक पद्दतीक दसून रावत नुस्तेमारी करप्यांक फिशींग बोटींतल्यान येवन टनांनी नुस्तें फारावप्यांची चिंता जाल्या. कांकरा, शिरदोना, दोनापावलच्या नुस्तेकारांनी दोनापावला लायनीर पेट्रोलिंग करपी बोटी दवरात, बेकायदेशीर नुस्तेमारी आडयात. पारंपारीक नुस्तेमारांनी सरकाराक उलो मारला. न्हावशी, कांकरा, शिरदोन, दोनापावल, करंजाळे अशा विविध वाठारांतल्या नुस्तेकारांनी सोमारा नुस्तेमारी मंत्री फिलिप नेरी रॉड्रिक्साक वचून गाराणें घातले. तांचे म्हणणें वास्कोच्यान फिशींग बोटी घेवन नुस्तें मारपाक येतात आनी टनांनी नुस्तें घेवन वतात. आमी सुक्यार पडटा. जुवारींतलें नुस्तें सरकारान थळाव्या खातीर सांबाळून दवरपाक जाय तांणी मागलां. पळयात संजय फातर्पेकार आनी दिलीप काणकोणकाराचें म्हणणें. आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आमी कांटाळे घालून नुस्तें मारता आनी हे मिनी पर्सिंगचे रावंड मारता नुस्तें आनी इलिगल आनी तिका आजून पासून लायसन ना डिपार्टमेंटान. पूण आमी आतां कितले वर्सां जालें सांगत आसता डिपार्टमेंटाक आनी फिलीप नेरीकूय सांगलें. श्रीराम फाटीं तेणी 2 वर्सां मिटींग केली आपूण बंद करता आपूण लॉ करता कायदे करता. आतां पळयल्यार तिका एकूच बोट आहा इतके वर्सां फिशरी डिपार्टमेंट तिवूय तेजी मोडलात. आतां कोस्टल पुलिसां कडेन बोटी आहा कोस्टल पुलिसांचे बोटी रिपेरिंगाक दिल्यार 1 वर्स जालें. तेन्ना आमी आतां मॅडमीन सांगलां आमकां एक उतर दिला की आमी एक बोट दोनपावलूच दवरूंक लायता म्हणून हेजी पेट्रोलिंग करपाक. कित्याक आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन आनी अशें जर नुस्तें मारूंक येत जाल्यार आमकां आनी फ्युचर ना. आमचें फ्युचर म्हणजे हितूनच नुस्तें मेळना जाल्यार आमी सोंपतले. आमी फिशींग करता आनी हिंगा सगळे मिनी पर्सिंग येता. सकाळीचे रातचे तशेंच रातचे धाकटे बोटी येता फिशींग करता ते ट्रॉलर म्हणजे धाकटे बोटी वास्कोच्यो. तशेंच सकाळचे 4 ते 5 मिनी पर्सिंग येता आनी जे आमकां आतां नुस्तें मेळपाचें आहा ते मिनी पर्सिंग रावंड मारून सगळे वता ते. ताका लागून आमी मॅडमी मेळूंक येयलेले आसा जे आमचे प्रॉब्लेम सांगू आनी आमी ते सगळे सांगलेले आसा आनी सरान आनी मॅडमीन तेजो इशू सगळो मांडलेलो आमी तो तेणें करता सांगला. ताळगांवचे आमदार जेनिफर मोन्शिराताच्या फुडारपणा खाला हे सगळे नुस्तेकार फिलिप नेरी रॉड्रिक्साक वचून मेळ्ळे. फिलिप नेरीन तांचे म्हणणें आयकून घेत तांकां जायते सुवातेर कोस्टल पुलिसांक बोट पेट्रोलिंग करपाक लायतलो म्हणपाचें उतर दिलें. आयकात. And those fishermen who are using the पर्सिन बोट्स ते येता ते खाडेन असो आमचें पेट्रोलिंग चालू आसता. पयर कितें जालें आमचें पेट्रोलिंग 18 तारीख 20 तारीख देव आमी केलें पेट्रोलिंग. मागीर तो 20 तारखे उपरांत आमचो बसून आहा पळय तो इंजेक्शन मारपाक गेलो आनी ताका लागून तो दवरयलो अशें म्हणून पेट्रोलिंग जावना. हे सुमार काडून they enter into this bay, Zuari Bay, and they enter into that zone, this traditional bay, which cannot be tolerated. In addition to our patrolling, there are coastal police also. So I called coastal police. कितें जालां तुमचें आमचें मातशें सारकें जायना तुमचें कितें आहा पूण आपले दोनूय बोट्यो चलना विच आर अंडर रिपेर. सो टेकिंग डिसएडवांटेज ऑफ आवर एब्सेंस इन द इनेबिलिटी ऑफ कोस्टल पुलीस हे भितर सरले आनी ताका विचार जाले. सो टुडे वी हॅव डिसायडेड इन द मिटींग वीच इज कन्वीन बाय रेव्हेन्यू मिनिस्टर तुजी एरिया पडटा. सो वी हॅव डिसायडेड
to coordinate with the coastal police and the fisheries department and to station our patrol boat there. The traditional fishermen सांगतले हुंच कडेन दवरपाक. गोवा 365 खातीर परवरेच्यान अमर चावरिया. संसदीय स्थायी समिती पंचायतीक लागून केल्ल्या केंद्रीय येवजण्यांचो नियाळ घेवपा खातीर गोंयांत आयल्या. मात्र येवकारा बदला तांकां लोकांचो तिडकीकच तोंड दिवचें पडलां. येवपाक जाय म्हणून ते आयल्यात अशें लोकांचें म्हणणें. संसदीय स्थायी कमिटीन नावेली पंचायतीक भेट दिवन थंयचे कामकाज आनी मुळावे सुविधांचो नियाळ घेतलो. उपरांत समितीन पंतप्रधान आवास येवजणे अंतर्गत एका घराच्या बांदकामाक भेट दिली, जी पंचायतीच्या अधिक्षेत्रातच येना. हावजिंग येवजणेच्या लाभार्थ्यांनी वांगड्यांक सांगले हे येवजणे अंतर्गत तांकां दिल्ली रक्कम पुराय घर बांधपा खातीर पावची ना. अपने भारत सरकार के विभिन्न योजनाएं जो इस समय देश में संचालित हैं और उसमें मैक्सिमम देश के असहाय परिवारों के लिए है, जन कल्याणकारी निःशुल्क योजना है। तो उनका हम लोगों का ये दौरा जो है इस उद्देश्य है कि भारत सरकार की योजनाएं धरातल पर कितना उतरे हैं, उनका यूटिलाइजेशन किस स्तर पर हो रहा है, कहीं हमारे भारत सरकार के योजनाओं के उसमें कोई दुरुपयोग तो नहीं। मुख्य हमारा मंशा इस दौरे का ही। तो आपका अभी ये पंचायत में क्या क्या आपने आपको दिखा दिया और आपको क्या मिला इसमें? अभी तो देख रहे हैं। अभी कहाँ जाएंगे आप लोग यहाँ से? 3-4 ग्राम पंचायतें हैं, वहाँ जाएंगे, फिर हम रिपोर्ट जो है इसके हिसाब से स्टेट के अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे. The major occupations of the people in this village is mostly farming. They cultivate local vegetables plus paddy fields. Cash crops there are. They cultivate major developments of the panchayats are this building was built under DRTA under GSY scheme. And the shops were allotted, 2 shops down were allotted for the self-help groups. Okay, we had another building which is just opposite our complex that is also built under DRTA. The panchayat, the GAR has also a facility for the senior citizens. We have also constructed a football ground which is recently inaugurated by the hands of the Honorable CM, which was under the scheme of GSIDC. We have installed a water pump at Dombori because there was a problem for the people where they used to not get water supply. So we had installed a pump there, which was a major project taken by the panchayats. Due to the rise in the buildings and the population of Naveli, we also tried to put in more feeders or transformers for the people so that they have a better electricity provision. तेणी कितें जाल्लें आमकां तुमी कितले स्पेंड केला पयशे आनी आमचे कडल्यान कितले आयले टॉयलेट गव्हर्मेंटा कडल्यान आयिल्ली या ना कितले पयशे आयले गव्हर्मेंटाचे टॉयलेटीचे बीन सगळ्यांनी आमकां विचारून घेतले. मागीर तुमी कितें सांगले कितले आयले? 20,000 काय तेंचे कितें जावना न्ही ते, सो आमी कितले पयशे घातले ते सांगले ताका जाल्यार डिटेल सगळे दिता आनी टॉयलेट म्हणल्यार ते आमी बांदलेली आमचे हितून ते सगळे ताका सांगले आमी. फर्स्ट आमकां 50,000 आयले, सेकंड 50,000 उरले, मागीर अशें करून आमकां ते रुटली करून आयले. टोटल 1,20,000 4 lakhs घातले कित्याक टायल्स व्हील्स घरातले हे सगळे म्हटल्यार ते 1,20,000 जायना न्ही, सो ते आमी सगळे तुमचे ओन घातले आमी कोणा कडेन मातशें रीण घेवन हे करून ते करून अशें करून घातले. म्हणजे ह्या 1 दिसान तुमगे जाता घर जाता? 1 दिसान ते ताका सांगलें स्ट्रेट फॉरवर्ड कितें 1,20,000 एक रूम जावचे ना न्ही म्हणून 1,20,000 तुवें दिले खरें ते थँक्यू म्हटलें ताका हांवें आनी आमचे कितले स्पेंड केले ते डिटेलान ताका सांगलें आनी तेही सांगला की इतले पयशान जायना म्हणून. पयशान जावचे ना बी म्हणून हांवें ताका सांगलें 1,20,000 जावचे ना म्हणून आनी कितें ते कितें सगळें विचारून सांगलें. अशें असले तरी थळाव्यांच्या कांय गटांनी नाराजी उक्तायल्या. सगळ्या ग्रामपंचायतींक समितीन भेट दिवची अशें धर्मपूरचो आदलो सरपंच डॉमनीक नोरोना सांगता. मात हे पथक नावेलीच्या थारावीक पंचायतींक भेट दिवन आयले. अश्यो समित्यो फकत मजा मारपाक आनी आमचो पयसो खर्चुवपाक गोंयांत येतात, तांच्यो खर प्रतिक्रिया. पार्लिमेंटरी कमिटी म्हळ्यार दिल्लीसान येयलो खूब देस्पेस जाता येवपाक, तांगे स्टे दिवपाक आनी गाडयान मांडोवपाक. आयकूं येयलें की
ट्रिगर्ड ऑफ अराउंड 8 व्हेकल्स घेऊन भोंवतात म्हणून 8-10 व्हेकल घेऊन भोंवता म्हणून ते सगळे गव्हर्मेंटाच्यो. आता आमचे विचार हो मांडपाचो आसा की जेन्ना तुमी एक गांवां येताय तुमगे काम ते पंचायती पयली विजीट मारपा वेदर इट इज अ स्टँडींग कमिटी टू डिटरमाइन SC कम्युनिटी वयर देखून येताय जाल्यार तुमी येवन चोवपाक गरज आहा पंचायत पयली तुमकां आयडेंटिफाय कोता आसली खंय कितें डेव्हलपमेंट जाला खंयचो कोणागे लायफ डेव्हलप जाला SC कम्युनिटीचो फुडाकार कितें जाला हें तुमकां आयडेंटिफायड बेस्ट प्लेस म्हणून ती पंचायत आसली. खंयचेल ना आमी आमगे फ्रेंडाकूय कॉल करून चॅक केलें तेमगे पंचायती डायरेक्ट खंय ते कोणागे घराको गेले. विचार हे गव्हर्मेंटा कडेन हे पंचायत मिनिस्टरा कडेन जेन्ना असली इम्पॉर्टंट कमिटी येता तेंचे बारा डायरेक्टर ऑफ पंचायत आसता जाल्यार एक गांवांक तेमी शेड्यूल कित्याक तयार करूना विजीट करून डिफिकल्टीज कितें आहाय SC कम्युनिटी कशी सर्वायव जाता तांचो लायफ खंय पावला तेंचो फुडाकार खंय पावला ते कितलो प्रोग्रेस जाला इकॉनॉमिकली कितले वयर चल्ल्यात तांचो भुरगीं बाळ खंय इस्कॉलाक पावल्यात तांची लायफ कशे मेरेन आसा हें पळोवपाक पंचायत बेस्ट अथॉरिटी दिसता. हे हॉलिडे आयले आज सीजन काबार जालो न्हू पावसाचें हे आतां मातशें हॉलिडे मातले टुरिजम ओपन जालें खंय तेमकां हॉटेलां बरी स्टे आसतली ते स्टेई प्रमाणे ते बरे SOP लागना तेमकां आनी ही मजा मारून ते गोंयकारांक हुसताक आमगे टॅक्साक हुसता पयशे आमगे गव्हर्मेंट फारीक कोतली हे सगळे तेंगे स्टे आनी हे एकोमोडेट करपाक आनी टॅक्स पेयरांक पयस पावपाक आहा तो पॅन्डेमिकाक कोण लोक सफर जाला कोणागे धंदो इफेक्ट जाला तेंकां कांयच ना. गोवा 365 खातीर नावेलेच्यान रमेश नायक रावत. परतून घेवया एक व्यावसायिक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. 23 ऑगस्टाक कांय सुवातींनी कमी चड प्रमाणात पावस झडपाक शकता. हो पावस येतना बरोबर गडगडी हाडटलो. 26 आनी 27 ऑगस्टाक गोंयच्या साबार सुवातींनी थंडसाण हाडपी पावस पडटलो. हवामान खात्याचो अदमास. गोवा 365 च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट फॉलो करात. कोरोना महामारीच्या काळांत घेवया जतनाय, दवरुया सोशल डिस्टन्स, वापरुया मास्क आनी सांबाळुया भलायकी सगळ्यांचीच. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.